शिरगांव जत्रेक जो इन्सिडंट जालो हो सगळ्या गोंयकारांक दुखदायक आसलो आणि ह्या कारणा खातीर आमी केरकर फॅमिलीक येवन मेळ्ळे आणि केरकर फॅमिलीची जी परिस्थिती पयली आयज तेज्या बापायचे डॉक्टर ट्रिटमेंट चालू आसा, आवय बेडाचेर आसा आणि तेजी भुरगीं ल्हान ल्हान भुरगीं आसा हें पळोवन मनाक खूब वायट दिसलें. सरकार तर्फे आर्थीक सहाय्य तांकां मेळटलें पूण आयज तांकां बापायक हॉस्पिटलांत व्हरपाक किंवा बापायचे ट्रिटमेंट दिवपा खातीर आयज परिस्थिती बिकट आसा. तेन्ना सगळ्या गोंयकारांक तशेंच बाकीचे भायर परदेशाक आसलेल्यांक एक आव्हान करता, एक अपील करता की तुमच्या तर्फे आमी गोंयकार ह्या मनीसपणाच्या दृश्टिकोनांसून आमी तांकां मदत, आपले आर्थीक सहाय्य खंयच्याय ना खंयच्या परिस्थितीन थोडे ना थोडे फूल पाकळी आमी मदत करची अशें हांव सगळ्यांक विनंती करता. आनी गोंयकारां तुमचो तेंच्या दुख्खाक एक सहकार्य मेळटलें आनी तेज्या आत्म्यांक शांती मेळटली. ह्या खातीर तुमी कितें तरी आर्थीक सहाय्य करचें अशें तुमकां सगळ्यांक हांव कोपरांच्यान हात जोडून विनंती करता आनी तुमी ते करतल्यात मनीसपण ह्या नात्यान तुमी करतल्यात अशी आशा धरता. तेन्ना आयज तेज्या फॅमिलींतले तेज्या मिसेसीचो हो अकावंट नंबर आसा आनी बँक ऑफ बरोडाचो हो तेंचो अकावंट आसा. तेन्ना तुमचे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता, तुमचे कडेन जीपे जातलो किंवा अकावंटाचेर हो अकावंट नंबर आसा, तेजो हो फोन नंबर आसा. तेन्ना तुमचे कडेन जशा पद्दतीन मदत जाता तशी ती मदत करची ह्या जीपे नंबराचेर आनी जर अकावंटाचेर सुद्दां ट्रान्सफर करूंक शकता जाल्यार ती करची अशी हांव सगळ्यांक आव्हान करता, अपील करता. देव बरें करूं. आमी कवठणकर फॅमिलीक तशेंच भेट दिल्ली, तेंची जी परिस्थिती पळयली आनी हांगरूय मन सारकें खिन्न जालें की वायट दिसलें की ह्या कवठणकर फॅमिलीचो जो भुरगो आतां निकतो शिकोवन SSC आतां कॉलेजाक गेल्लो आनी तेजी खुबशीं सपनां आसली की आवय बापायक बरें सुखी दवरतलो आनी बरें हें करतलें. आयज जर तेंचें तें दुख्ख पळोवन मनाक खूब वायट दिसलें आनी आयज तेजो बापूय हो हांगासर आसा. तेन्ना तेजी जी परिस्थिती आहा तो कोणाय कडेन ड्रायव्हिंग काम करून आपली उपजिविका चलयता. तेन्ना हांव सगळ्या गोंयकारांक आव्हान करता, सगळ्या गोंयकारांक अपील करता की हेकाय कितें तरी आर्थीक मदत तुमच्या सहखुशेन करची आनी तेज्या ह्या फुडल्या आयुश्याक मदत करची. तेन्ना हो तेजो अकावंट नंबर आसा. ह्या अकावंट नंबराचेर आनी हो जीपे नंबरूय आसा. जर तुमकां असो एक आर्थीक मदत तेका करची अशें सगळ्यांक हांव आव्हान करता गोंयकारांक आनी आमच्या मनीसपणान तुमी सगळे जाण तेका आदार करतले अशी आशा धरता. हेका म्हणजे कारण कितें ते आमच्या रस्त्या रुंदीकरणाक ते शॉपां लायतात न्हू. शॉपां ही गांवकारांनी कमिटीन लावपाची न्हय, ही बेशिस्तपणा पयशाच्या आशे खातीर ते करतात. पूण तेंच्यांनी बंदोबस्त कडक करूंक गेल्या 2 वर्सांक 2 बायलो मेल्ल्यो जाल्यार तेंच्यांनी ते गुपीत दवरलेले. आनी म्हाज्या फुड्यान एका चेड्याचो धाकट्याच ह्याच इतक्याच वर्साचो चेडो आसलो, तेजो पाय फ्रॅक्चर, तेकाच आमी तसोच गड्डेसून काडून सायडीक घरान दवरलेलो. आमकांय दुखापत जाल्ली, आमी लोकांच्या घरान धांवले गेले वर्सा आनी हे जालें ते तेंच्यांनी लपोवन दवरलेले. त्या खातीर तेंच्यांनी फुडचो विचार करून ते तरी करूंक आसलो बंदोबस्त आनी जातके जाता तितके पुलिसांचो मदत घेवन पुलीस दवरूंक जाय आसले. ही तेंच्यांनी मोठी चूक केली आनी सगळ्या लोकांचे विधवा नाशाडी करून सोडली, जेची भुरगीं ना जाली, तेचो कोणाचे घोव नासले. ही तेंची बेशिस्त. तुम्ही कोणाक रिस्पॉन्सिबल धरताय का? आता हे आमचे मेन म्हणजे तेंच्यांनी जाल्लेले लिपोवन दवरले. हेंच्यांनी फुडलो विचार करूंक जावलो गांवकारांनी. हे तशेंच लिपोवन दवरले. देवूळकूय तेंचे धपको लागला, हे ते दाखोवन दिना जाले. मागीर ते उघड जातात. हे लपोवन दवरतात ते.
आनी जाल्या उपरांत हे मेल्या उपरांत तो अवॉर्ड मेळटा तो सारको न्हू. जितो आसतना कोणाक अवॉर्ड मेळटा तो सारको न्हू. मेले नंतर पुरस्कार मेळोन फायदो ना हेच ते करतात. अशी परिस्थिती जावन निमाणी देवीची लॉज वयता करतात हे पापां आनी देवीची लॉज वयता न्हू. अशी परिस्थिती निर्माण करतात हे. तेन्ना ह्या फुडें तेंच्यांनी विचार करचो आनी बरें करचें. कितें जाल्लेलें एक्झॅक्ट तेन्ना खबर आसा तुमकां? एक्झॅक्ट जाल्लेलें म्हणजे आमचे पळय भुरगे आसले ते कितें म्हणू लागले, धुणूच म्हणू लागले, एकामेकाक धुकलू लागले थंयसर आनी मस्ती धोंडांनीच केली म्हणू लागले आनी मागीर धक्का बुक्की जाली, मारामारी जाली म्हणू लागले आनी भुरगे जे कोण पडले आमचे ती भावजय बी तेका सोडोवपाक म्हाजो चेडो गेलो उखलपाक. दोगूय जाणचे मेले ते. ती मोठ्या जिवाची आसली आनी तिका उखलपाक गेल्या तिका पळयलो ना कोणी म्हणून तेंचेर सगळे 50-100 तेंचेर पडले म्हणून आमचो भुरगो आयज ना जालो. कोणी सोडोवंक ना तेंका. कितली वर्सांची झाली तो जालो 4 वर्सांचे. चवथो जावपाची इच्छा खूब आसली. 7-8 वर्सां पयलीं लॉकडावन जालें आनी तो उरलो आनी 4 वर्सां कंप्लीट जाली. खूब उमेद आसली ताका फुटबॉल. तुम्ही पळयतात GNH.